हे आतांचे जे बुधवंत तयार जाल्या पळय ह्या बुधवंतांनी आपली तकली लढून हे सगळे मिक्स भाजी करून उडयल्या। ह्या आमच्या जाणट्याचे परंपरेन नाविन्य करपाचो अधिकार ह्या बुधवंतांक दिलो तरी कोणेन? गुरून तासो घालता आनी आपल्याक कोण वाजय म्हणटा पळय तें अज्ञान। आमच्या जाणट्यांनी पालखी रथ हे कोण संत हे केन्नाच नाचले ना। नमस्कार, हांव विनायक विठ्ठल फडते आखाडकार परत एकदां तुमच्या फुडल्यान शिमगो ह्या विशयाचेर कांय गजाली ज्यो हांवें जाणकारा कडल्यान सोदून हाडलेल्यो आसा त्यो तुमच्या फुडल्यान हांव मांडपाचो एक ल्हानसो प्रयत्न करतां। वेळार वेळ आनी शिमग्याचे मेळ अशी एक जाणट्यांची आमच्या म्हणणी आसा। तोणी वाजता ढोलार नाच रे गड्या तालार। सांगपाचें तात्पर्य म्हटल्यार आमच्या गोंयांत ह्या दिसांनी शिमग्याची धाम धूम चालू आसा आनी ह्या शिमग्याच्या दिसांनी सगळ्या गांवांनी नेटान सगळे शिमगो खेळटा आनी त्याच शिमग्याचेर कांय गजाली हांव तुमच्या फुडल्यान मांडटां। आमच्या गोंयांत शिमग्याची अशी परंपरा आसा, सगळ्यान पयलीं म्हटल्यार माघ म्हयन्याच्या तिसऱ्या शुक्राराक दोंगरी ह्या गांवांत आनी त्याच बरोबर ठाणे म्हणजे हो गांव कुठ्ठाळी पडटा त्या कुठ्ठाळच्या मंगेशाच्या देवळान ह्याच म्हयन्यान शिमगो खेळटा। आतां दोंगरेर माघ म्हयन्याच्या तिसरो शुक्रार ते बुधवार पर्यंत 6 दिसाचो हो शिमगो ते खेळटा। 6व्या दिसाक तेंची ती धुळवड गुलारान ते तेजी सांगता करता। आनी आमच्या गोंयांत बाकीचे कडेन कशें आहा, थोडे कडेन नमीन सुरवात जाता तर कांय कडेन पुनवेच्यान शिमग्यांक सुरवात जाता। तर फोंड्या तालुक्यान हो नमीक सुरवात करता तर बाकीच्या इतर तालुक्यांनी कांय तो पुनवेच्यान सुरवात जाता आनी पाडव्याक तेजी समाप्ती जाता। पाडवो मेरेन गुलाल लावपाची ही परंपरा आसा आनी पाडवो जालो की गुलाल हो लायना अशें खंय आमचें शास्त्र आसा। शिमग्यांक उबो रावता म्हटल्यारूच 10 जाणांच्या मांडार सगळो वाडो जमता आनी थंय सगळे देवाचें जें साहित्य आहा, सत्री, तोरण, हपसागिरां, गुडयो, देवाची सत्री हें सगळें सामान एकी कडेन देवाच्या फुड्यान दवरून तेजी पुजा करता आनी थंय घाराणें घालता आनी थंय नमन घालता आनी मागीर शिमग्यांक सुरवात। गांवांनी रोमटाच्या तालार नाचणारे हेच शिमग्याचे मेळ शहरानूय पावचे, शहरांच्या लोकांकूय हेजो आनंद मेळचो म्हणून सरकारान हे कलेक राजाश्रय दिलो आनी एक स्पर्धेचें आयोजन केलें आनी ह्याच स्पर्धेच्या माध्यमांतसून आयज सबंद गोंयांत ह्या शिमग्याचो आनंद लोक घेतात। सरकारान स्पर्धेचें आयोजन करताना रोमटा मेळ म्हणून स्पर्धेचें आयोजन केलें। आमचे जाणटे अशें सांगता, रोमटा मेळ नासून तो शिमग्याचो मेळ। रोमाट हें शिमग्या खातीर वाजयलें जाता, शिमगो रोमटा खातीर न्हू अशें आमचे जाणटे सांगता। रोमट हो वादन प्रकार आनी मेळ म्हटल्यार जे सगळे लोक एका जाग्यार जमता आनी मेळ घेवन वयता तो मेळ म्हण ताका तो शिमग्याचो मेळ म्हणटा। म्हणून आमचे जाणटे कितें म्हणटा, रोमटाचो मेळ न्हू तर शिमग्याचो मेळ। आतां शिमग्याच्या मेळान सगळ्यान फुडें तोरण आसता आनी त्या तोरणाचेर आंब्याचे पानाचें प्रतीक आसता। हेचें कारण खूब वर्सां पयलीं आंब्याच्या पानाचो तोरण करताले आनी ते लायतालो। तर आंब्याच्या पानाचो तोरण कित्याक? आंब्याची पानां ऑक्सिजन भायर सोडटा म्हणजे हो जो इतलो मेळ आसता थंय पोल्युशन जावपाची शक्यता आसता म्हणून ते आंब्याच्या पानांसून जो भायर सरता तो ऑक्सिजन भायर सगळो असो मेळा पर्यंत पावता म्हणून तो आंब्याच्या पानाचो तोरण करपाची पयली परंपरा आशिल्ली। नंतर ती फुडें फुडें बदलत गेली। तेज्या नंतर मारुती। तर मारुती हो कित्याक? मारुती हो शक्तीचें प्रतीक मानलें जाता। मारुतीक पयना फुडें सकारात्मक उर्जा
आमच्या शरिरान तयार जाता म्हणून तो मारुती थंय सगळ्यान फुडें दवरता. मारुती जालो काय ना तेज्या नंतर दोनूय सायडीक 2 ध्वज आसता आनी त्या ध्वजाच्या मदीं निशाण आसता. हे निशाण म्हटल्यार कितें? निशाण म्हटल्यार सगळ्यान व्हडली गुडी, उंच कोण्याक ती व्हडली गुडी लायता पळय ताका तो ध्वज म्हणटा. तेज्या नंतर 2 सूर्यकमळां 2 बाजूक आनी तेज्या मदीं सत्री, ताका देवाची छत्री अशी म्हणटा, थोडे सत्री म्हणटा. तेज्या नंतर 7 ते 8 गुडयो आसता आनी तेज्या नंतर आकाशकंदील. म्हणजे आकाशकंदील कशें आसता, एके सायडीक 6 एकत्र बांदलेले आनी दुसरे सायडीक एकत्र 6 बांदलेले आकाशकंदील आसता. हे आकाशकंदील आनी मारुती जो आसा पळय ते सगळ्याच मेळांनी दिसता अशें ना, पूण फोंड्या तालुक्यांत चडशे दिश्टी पडटा. तेज्या नंतर वाद्य आसता, म्हणजे जितले कोणा कडेन ढोल आसता ते तितले तेज्या नंतर दवरता, ढोल, ताशे, कासाळी. आनी तेज्या फाटल्यान सगळे गडे नाचत नाचत फुडें चल्ले. आतां हांवें हे तुमकां जें सांगलां म्हणजे हें इतलें साहित्य त्या शिमग्याच्या मेळांचें, हेज्या व्यतिरिक्त आमी पयलीं कांयच पळोवंक ना. पूण आतां कितें जालां, पालखी, रथ आनी आतां संत सगळे आतां ह्या हितून लागीं जाल्ले आहा, पूण ही चुकीची प्रथा आसा. रथोत्सव हो वेगळो उत्सव आसता, हो आमचो शिमगोत्सव. हितून शिमग्यांक जे कितें लागता गजाली पळय त्योच आमी घेवपाक जायो. रथोत्सवाक रथ नाचोवपाची पद्दत आसा. काही गांवांनी पालखी उत्सव आसता तेन्ना थंय देवाची पालखी गांवभर भोंवडायता. पूण ह्यो शिमग्यांनी खंय आमच्या जाणट्यांनी पालखी, रथ, हे कोण संत हे केन्नाच नाचले ना. पूण अशें दिसता की आयची ही जी पिळी जी आसा, आयचे जे हे तरणाटे आहा खंय पूण चुकीच्या दिशेन वयता काय अशी एक खंत निर्माण जाता. हेजें कारण मार्गदर्शक, ज्या गुरू कडल्यान ते जे कितें हें शिकता पळय तेच भुरगे करता. आनी आयची पिळगी आहा पळय ती भरपूर उमेदीन ह्या शिमग्यांक नाचता, पूण खंय पूण मार्गदर्शन तांकां चुकीचें मेळटा काय असो प्रश्नचिन्ह तयार जाता. कित्याक ह्यो कांय चुकीच्यो गजाली हांगा जाता. आतां फाटल्यान जे गडे आसता पळय त्या गड्याची वेशभुशा कशी आसताली, एक तर धोतर आसताले, एक कुर्ता आसतालो, नाजाल्यार एक व्हायट शर्ट आसतालो आनी तकलेक आतां फेटो बांदता. पूण पयलीं आमचे जाणटे ताका मुणासो म्हणटालो. आमच्या गोंयच्यान मुणासो, तकलेक व्हायट तो मुणासो बांदप. पयलीं कशें आसलेली परिस्थिती गरीब आसल्या कारणान प्रत्येक जाणांक तो मुणासो मेळटलो तसो नासलो. म्हणून कितें करताले पयलीं खंय 9 वारी कापड, घरान जी कोण बायल मनीस आसता सवायशीण तिजें 9 वारी कापड तो मुणासो म्हणून खंय तकलेक गुठलायताले. ही आमची खरी परंपरा शिमग्याची. आतां तो फेटो हो महाराष्ट्रांचो, आमी तो आतां बांदपाक लागल्या. पूण कांय शास्त्राक लागून ज्यो कांय गजाली आहा, शास्त्राच्या भायर जे कितें वयता पळय तें वचपाक जायना. आनी ह्यो इतल्योय गजाली कित्याक घडटा तर पयलींचे आमचे जे पारंपारीक म्हणून जे ग्रूप आसलेले फोंड्या तालुक्यान, मडकय आसलेले, गावणे आसले, मागीर सावयवेरें आसले, हे सगळे ग्रूप आतां येवपाचे बंद जाला. आनी त्या ग्रुपान जी कितें परंपरा कोणाक पळोवंक मेळटाली तिवूय बंद जाल्या कारणान हे आतांचे जे बुधवंत तयार जाल्या पळय ह्या बुधवंतांनी आपली तकली लडोवन हे सगळें मिक्स भाजी करून उडयल्या. आनी आयची ही जी तरूण पिढी आहा तांकां चुकीचे दिशेक व्हरपाचो हे प्रयत्न करता. म्हाज्या मतान हांव जेन्ना कोणाक दुसऱ्याक शिकोवंक वयतलो तेन्ना हांवें पयलीं खंयच्या पूण गुरूचे पांये धरचे पडटा. अशें सिद्ध जाता की हे जे आतांचे बुधवंत जे आसा पळय ते खंयच्याच मास्तरा कडेन शिकोवंक ना. ते आपलें अशें हें वेगळेपण म्हणजे एक नाविन्य म्हणून ह्या शिमग्यान तेंच्यांनी ही विकृती हाडल्या तेंच्यांनी. ही आमची संस्कृती न्हू तर ही शिमग्याची विकृती म्हणटा हेका. ही विकृती आयज खंय पूण ही कुशीक सरपाक जायी आनी खरी शिमग्याची संस्कृती आमी लोकां फुड्यान दवरपाक जायी. पयलीं जाणटे आमचे रोमाट कशें वाजयताले,
आमचे दोंगरेवले ग्रूप आसलेले, मडकयचे कितलेशेच ग्रूप आसलेले. एक धोलार तोणी बसली की तो खंय आहा पळय तो धांवून येताले लोक. इतलें वातावरण तयार जातालें. वाद्यांची मर्यादा आसता. माझ्या गुरू समान पंडित उल्हास वेलिंगकर, पंडित तुळशीदास नावेलकर हे सर म्हाका सदींच सांगताले, विनायक, वाद्यां वाजयतना ती वाद्याची जी मर्यादा आसा पळय ती ओलांडूंक जायना. ती मर्यादेन तें वाद्य वाजोवंक जाय, खंयचेंय वाद्य आसूं. पूण आयज तर बारीकसाण आमी घेतली जाल्यार ही शिगम्याची वाद्यां आहा पळय ती मर्यादे भायर गेल्ली आसा, ती वचपाक जायना. रोमटा वादन ह्या आमच्या जाणट्यांचे परंपरेन नाविन्य करपाचो अधिकार ह्या बुदवंतांक दिलो तरी कोणेन? कोणाचें तेंच्यांनी परमिशन घेतलां? आनी हें नाविन्य म्हणजे खंयपुणी आमच्या जाणट्यांक तांचो अपमान केल्या सारको म्हाका दिसता. नाविन्य करप म्हणून खंयचेय गजाली कडेन नाविन्य करप न्ही. संस्कृती बिगडोवंक जायना. नाविन्य करतना आमची परंपरा आनी संस्कृती हांकां दोनूय सांबाळून तें नाविन्य कांय बारीक सारीक गजाली केल्यार जाता. पूण हें सामकेंच जर तर नाविन्य करून आमच्या गोंयची वळखूच समज तर ह्या रोमटा मेळांची गेली जाल्यार तें नाविन्यतेचो कसलो फायदो? प्रत्येक राज्यां जी आसा आनी त्या प्रत्येक राज्यांनी जी वाद्यां आनी जी लोककला आसा त्या लोककलेचेर त्या राज्याची वळख मेळटा. त्या राज्यांची वळख त्या वाद्यांचेर लोककलेचेर कळटा. आमच्या गोंयांत आतां हें जें रोमटा वादन चल्लां तें आमी गोंया भायर जर गेले घेवन तें गोंयचे कोण म्हणटाले? ना म्हणचे ना. आमची वळखूच ह्या हेजेर ना. आमची वळख आहा तें आमच्या जाणट्यांचें रोमटा वादन जें पारंपारीक आसा पळय तेजेर. आनी हें रोमटा वादन 8 मात्रांनी चलतालें. तितून 16 मात्राच्यो मोडी आसताल्यो, 32 मात्राच्यो मोडी आसताल्यो. पूण ह्यो गेल्यो खंयसर? आत्मपरिक्षण जर करून पळयत जाल्यार सद्या आमच्या गोंयांत जें रोमटा वादन चलता तें पुणेरी म्हणजे ताका खंय पुण्यांक जें वाजयता पळय वाद्यां ढोलाचेर थंय खंय आमकां येवन हांगा घुसलेलें आसा. आनी हें आमचें खरें जें रोमटा वादन आसा पळय तितून पोल्युशन जाल्लें आसा. वाद्याचें परंपरा जी आसा पळय ती कोणाक बदलूंक मेळना. जाणट्यांचे परंपरेक बाधा हाडपाचो अधिकार कोणाकूच ना. हें जाणट्यांनी जें आमकां करून दवरलां हें जाणट्यांचें दायज आमी सांबाळून आमचे कडेन जाणट्यांनी कशें दिल्लें तशेंच आमी फुडले पिळगे कडेन कशें दितले हेजो आमी विचार करपाक जाय. आनी ही संस्कृती जी आसा पळय ती आमी फुडले पिळगे कडेन दिवपाक जाय जेणे करून ती पिळगी त्यान फुडले पिळगे कडेन दितली. बालगंधर्व, कुमार गंधर्व काळा पासून अभिजात नाट्य संगीत आयज पर्यंत आवडीन आयकतात. आमच्या भारत देशान अशे कितलेशेच पंडीत आसा, बुजुर्ग आसा, पूण त्या गंधर्वकालीन जें नाट्यगीत आसा जें संगीत आसा तो बदलपाचो आयज तरी कोणें प्रयत्न करूं ना. पूण हे आमचे बुदवंत हे हितून ह्यो नाका जाल्ल्यो गजाली ह्यो सगळ्यो घडलेल्यो आसा. फुडले पिळगेक आमी कितें सांगताले? जाणट्यांनी आमकां कितें दिलां म्हणून सांगताले? उगडास धरात, आमचें रोमटा वादन जें आसलेलें आमच्या जाणट्यांचें तें तशें आमी फुडले पिळगे कडेन दिवपाक जाय. आनी तितूनूच आमच्या गोंयची खरी वळख आसा. ही आमच्या गोंयची वळख त्या पुणेरी वाद्यांनी लिपोवं नाका. हें नाविन्यतेच्या नांवान ज्यो कांय सामके विकृती चल्लेल्यो आसा आमच्या गोंयांत त्यो बंद जावपाक जायो. आयज आमच्या गोंयांत घुमट वाजता. फेसबुकार व्हिडिओ पळयल्लो, कारवारचे लोक ताका कॉमेंट्स घालता, आमचे कारवारचे घुमट काय बरें वाजता म्हणून. वाजयता आमचे गोंयचे. लक्षांत दवरात, म्हणजे आमचे घुमट खंय पावलां? कारवारी घुमट आनी पुणेरी रोमट ही सद्या आमची गोंयची परिस्थिती जाल्या. आनी ही म्हाज्या मतान तरी ही बदलपाक जाय. तिका नाविन्यतेच्या नांवा खातीर तिची विटंबणूक केल्ली म्हाका तरी नाका. आनी म्हाकाच न्ही अशे असंख्य जाणांक आसा कोण उलोवंक वचना ते म्हाका सांगता, मास्तर तूं तूं हेजेर कितें आवाज कर म्हणून हांव तुमच्या फुड्यान आयज हांगा येयलां. म्हाजे गुरू समान पंडीत उल्हास वेलिंगकर सर आनी पंडीत तुळशीदास नावेलकर सर
हे म्हाका सदींच उपदेश करताले, विनायक तूं ह्या वाद्यां मदीं शिकोवपाक वावुरता त्या वेळार वाद्याची जी मर्यादा आसा पळय सांबाळून ही वाद्यां वाजय आनी आतांचे पिळगेक शिकय. आनी हांव तेंच्या मताचेरूच हांव आयज पर्यंत ह्या लोककलेन वावुरतां आनी हेज्यान फुडें सुद्दां हांव तसोच वावुरतलों. आतां गोंयान जी शिमगोत्सवाची स्पर्धा रोमटामेळ म्हणून जी घेता त्या स्पर्धेन जी वाद्यां वाजता त्या वाद्यांचेर मातशें आमी एक नजर घालुया. पयलीं आमचे जाणटे ढोल कशे वाजयताले, एक दावी तोणी थंय फाटले वयर काळार आसताली आनी ते जस्ट टच करताले आनी उजव्या हातींची तोणी मोठ्यान वाजयताले, म्हणजे तिचो आघात मातसो वजनदार जातालो. तितल्याच वजनान जर तिचेर तोणी पडली जाल्यार कितलोच तो मधूर आवाज येता, घुम अगर घुमी येता तिची. आनी ती अति आघातान जर ती मारली जाल्यार ती बेसूर वाजतली न्हू. म्हणून तोणी कितल्या मोठ्यान मारप हेका सुद्दां शास्त्र आसा. दाव्या हातींची तोणी केन्ना वाजोवप हेका सुद्दां शास्त्र आसा आनी ती कितल्या मोठ्यान वाजोवप हेका सुद्दां शास्त्र आहा. पूण आतां हें शास्त्र गेलें खंयसर. दुसरी गजाल कासाळें. कासाळ्याक तें मात्र आहा. त्या खेमटा तालांचे आमचे रोमटामेळ वाजता, हे रोमट वाजता, त्या रोमटाक तें कासाळें मॅच जाता काय, ताका ते त्या मात्रांक ते भरता काय हेचोय आमी विचार करपाक जाय. शिगम्याच्या मेळान जावं रोमटाच्या मेळान जे सहभागी कलाकार आयची तरूण पिढी जी आहा पळय तांचे हांव मना पासून अभिनंदन करता की तुमी भितर सहभागी जाता. पूण तुमी सहभागी जाताना भितरल्यो खऱ्यो गजाली कितें आयज तुमचे कडल्यान पावूंक ना तर तुमकां तें चुकीचें मार्गदर्शन जालां. प्रयत्न करात. कोणाकूय कोणी मडके वाठारान आमच्या बरे बरे आसा कलाकारान, हे तेंचेच कडल्यान हांव तुमकां सांगता, तेंचें मार्गदर्शन घेयात. कशी पद्दत कशी आहा ती पद्दत तुमी अवलंबा आनी फुडली पिळगेक हें अशें कितें म्हणून बरें दिया. हितून नाविन्य करूं नाका. गोंयान आनीक अशे खूब लोककला प्रकार आहा तितून हें नाविन्य करपाक कित्याक वचना. काय तेजो अनुभवूच ना हांकां की काय हे अदमास पंचे दावोदाशे ह्या हितून वाजयता. आमचे जाणट्याचें जर पारंपारीक वादन जें आसा तें जर पुन्हा आमचे हे पिळगे कडेन तर आमी दिवंक सोदतले जाल्यार आमचे पारंपारीक ग्रूप जे आयज बंद जाल्ले आसा तेंच्यांनी परत हे स्पर्धेन येवन सहभागी जावपाची ही काळाची गरज आहा. आयकात, आमचे मडकयचे ग्रूप आहा 2-3, गावणेचो ग्रूप आहा, आमच्या दोंगरे वयलो ग्रूप आसा, सावय वेरेचो ग्रूप आहा, आनी हे सगळे जे जितले ग्रूप जे शिगम्याचे मेळ जे आमच्या गोंयान आसा पळय आमचे पारंपारीक ते सगळे लागीं जाया आनी परते ह्या स्पर्धेन सहभागी जाया आनी लोकांक आमचे रोमटामेळ आनी आमचो शिमगो हे कितें पळय ते लोकांक परत दाखोवन दियात. आयची जी ही तरूण पिढी जी ह्या शिगम्याच्या मेळान जर रोमटाच्या मेळान सहभागी जाल्ली आहा तांकां म्हाजी एक विनंती आसा की जेन्ना तुमी गुरू म्हणून जो कोण शिकोवपाक हाडटा त्या गुरू कडल्यान तें ज्ञान जें आसा तें अशे पद्दतीन घेया की तें माथरांनी घालून घेयात. गुरूक कोण वाजोवपाचें न्हू. गुरून तासो घालता आनी आपल्याक कोण वाजय म्हणटा पळय तें अज्ञान. तुमकां जाय ज्ञान आनी तें जर तुमकां ज्ञान खंयचें ढोल, कासाळें आनी तासो हेज्यो मात्रा कश्यो बसता तेंचें कॉम्बिनेशन कशें जाता हे मात्रा वायज गुरू कडल्यान करून घेयात तेन्नाच तुमकां हें शिगम्यांचें खरें ज्ञान मेळटलें. नाल्यार हें कितें वाजयलें गेलें फाल्यां तुमकां दुसऱ्याक शिकोवपाक जाय. म्हाका मास्तराक पळोवन न्हू. मास्तराचें फक्त मात्रांनी तोंड चलपाक जाय आनी वाद्यां ती कशी हँडल करप, त्यो तोणयो कश्यो धरप, बोडयो कश्यो धरप, गळ्यान तासो कसो घालप हें इतलेंच घेवप. बाकीचें हें सगळें तालान भरलेलें आसा, लयेन भरलेलें आसा, मात्रांनी भरलेलें आसा. त्यो सोदून काडात, त्यो मास्तरा कडल्यान घेयात. सरकारान आयोजन केल्ल्या ह्या स्पर्धे खातीर हांव सरकारा कडेन म्हटल्यार डायरेक्टर ऑफ टुरिजम डिपार्टमेंटा कडेन मागतां की ह्या आमच्या गोंयान जे पारंपारीक जे वादनांचे जे बुजुर्ग आहा, मडकयन आसा, सावय वेरें आसा, काणकोण आसा, तांकां खंय पुणी आर्ट एंड कल्चर डिपार्टमेंटाच्या सहकार्यान एकी कडेन हाडचें आनी हे तरूण पिढीक आयची जी आसा तांकां हें खरें शास्त्र शिकोवचें जें आयज तें शास्त्र शेणलेलें आसा.
दुसरी गजाल अशी आसा की हे स्पर्धेक जे परीक्षक मंडळी जी आसता ती हांवें अनुभव घेतला की ती परीक्षक मंडळी जी चडशी जी आसा पळय तेंच्यांनी केन्ना ढोलूच वाजोवंक ना, केन्ना तासोच वाजोवंक ना आनी ते केन्ना कासाळेंच वाजयलें ना. पूण हे आतां परीक्षणाक बसता कशे आनी हांकां बसयता तरी कोण? टुरिजम डिपार्टमेंटान कला आनी संस्कृती खात्याच्या सहकार्यान परीक्षक मंडळीचे एक लिस्ट करचें आनी त्या त्या जाग्यार त्या त्या परीक्षकांक दवरचें, जेणे करून ही स्पर्धा जी आसा ती सुरळीत वयतली आनी कोणाचें मन दुखचें ना आनी भरपूर प्रतिसाद मेळटलो स्पर्धकाचो, अशे तरेन ती स्पर्धा जायी. आयज जे हांवें तुमकां जी शिमगोत्सवा बद्दल, शिमग्याच्या मेळा बद्दल आनी रोमट वादना बद्दल जी कांय म्हायती दिल्या ती माहिती खातीर म्हाका मदत करपी म्हाजे शिश्य, हांव तांकां आयच्यान म्हाज्या गुरू भाशेन मानतलों, अशे म्हाजे शिश्य मडकय पारांपय ह्या गांवचे श्री रुद्राजी माळू नाईक, श्री मनोज दत्ताराम नाईक, श्री विनोद दत्ताराम नाईक, श्री खेमराज कामू नाईक आनी संजीव राणू नाईक आनी हे चित्रीकरण करपी द वायरल मिडिया ह्या सगळ्यांचे हांव मना पासून उपकार आठयतां. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी येणारे आमचे नवीन वर्ष गुडी पाडव्याच्यो सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. सगळ्यांक देव बरें करूं.